सोंपलेल्या कमिलो पियादाद ओलिवेरा अचोत्म्यांक मीस पेटयता गर्ट्रूड फेर्नांदीस. मुखार भयणी बाबानो, आयज म्हजे आत्मिकी संस्कारणेचें दीस हांव मानयतां. आयज म्हाका 30 आनी 6 वर्सां पात्रीपणाची संस्कार. ह्या पात्रीपणाच्या आपुण्या बसत देवा कार बांदिता आनी उदीक करून म्हजे आवय दुसऱ्या भुरच्यांनी जे आपोणे तांचे वरवीं जे आपोणे म्हाका मेवलें तांकां हांव आर्गां दिता. अशें म्हणटना एक एकदम दुखेस खबर रातीं आयकूंक येयली. झोन नंबर 5 डॅनी फेर्नांदीस हो कोविडाक सांपडोन अंतरलो. इतलो भुरगो आनी तरणाटो हें आतां चला भुरग्यांचो बापूय ल्हान भुरगीं आसात. एकदम दूख भोगता आयकूंक ही खबर. ताचे पासत उदीक करून ताचे फॅमिली पासत म्हाका ह्या देवान तांकां ह्या वेळार बरोन सोसूंक कृपा आनी बोल दिलो. तेच परी बेनी सासण्याचे सुख आनी शांती दी म्हणून ह्या दिसान आमी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक मोग तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या सोगांच्या वेळार आमी दोनया देवाक दिनवासनीया वाखाणया आमच्या दोर एकल्याच्या जिविताच्या देण्या बसप. आयज आख्खी पवित्र सभा फातिमा सायबणीची परब समारंभता. तर ह्या महामारीच्या काळार दोर एकल्यान आमचे मायेचे गूण आपणावन लांबिकायेन आनी सेवे जातीच्या मनान आपलें जिवीत जिवंक मागूया. कोलकाताची भाग्यवंत तेरेजा तो मदर तेरेजा अशें म्हणटा, ओनली प्रीस्ट कॅन गीव अस जीजस इन द युक्रिस्ट, नो प्रीस्ट नो युक्रिस्ट. तेच भाशेन आयज आमकां सगळ्यांक खुशालकायेचो दीस, कारण आमच्या पाद विगार पादवी याज्ञिकपणाची माखणी मेळ्ळ्यार आयज 37 वर्सां करतात. तर ह्या लेण्या बसोत आमी मागणया. इतलीं वर्सां देवान ताका राखलो आनी सांबाळलो आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतलो ताका वायटालो म्हूण देवाक दिन वाचूया. आमचे फिरगोजीन जायतो बरो वाव तो करता, तो देवान ताका आपल्या मोड्यान वावर करतना कश्ट पिडा ओडसोड्यांत फुडो करून आनी उमेदीन आनी हुशारकायेन जेजूची बरी खबर आपले पोरचेक भरभरून सायबीण मायेचो आदार त्या मिसा बलिदानांतल्यान मागूया. हे पवित्र तीन फावटे पडये वांटो घेवचे खातीर आमच्या पात्रांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन भोगसणे मागूया. हांव पाकी सोर पदेदा देवा आनी तुमकां बाबा बरणी म्हजो अन्याय विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जाय ती पात्रां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. त्या पासत भाग्यवत सदां सांगवार करये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बरणी सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पात्रां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावू.
जाणा वरवी तुवें आमची सरवण केली. ह्या भुटांत वांटो घेवन ते आमच्या सरवणदाराच्या पुनर्जिवंतपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोष करीत आसमशें कर. आमच्या सुमियांत शपुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सवें पवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनान. दोन दूतांच्या इतिहासा वेले वाचो. आंतेनांतलो भायर सरून पावलो कोरिंथाक गेलो. थंय जोमान पोंटाचो आक्विला नांवाचो एक जुदेव ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिला बरोबर निकटोच इटालियेक धांवन आयल्लो. कित्याक सगळ्या जुदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचें म्हूण क्लावडियोसान हुकूम घाल्लो. पावलो तांचेशीं गेलो आनी आपल्या सारको तीं धंदो करतारी देखून तांच्या संगतांत रावलो आनी तांचे बरोबर बावळ करतालो. कित्याक तीं ताचे भाशेन तंबू करपी. दर सोमवाराक देवस्थानांत तो वाद विवाद चलयतालो आनी जुदेवांक तशें ग्रीकांक बाबार्थांक जोडून घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोथ मासिदोनियेक धांवन पावले तेन्ना सगळो भेळ देवाचें उतर परगटून तो सोदतालो आनी जेजू अभिशेक म्हूण जुदेवांक बोवाय दितालो. पूण ते ताचेर कळपले आनी ताका निंदेची उतरां उलोवंक लागले. तेन्ना आपली आंगवस्त्रां फाफडून ताणें म्हणलें, तुमचें रोगत तुमकां भुजो, म्हजे पेल्यान हांव निर्मळ. आतां धांवन हांव विदेशांशी वेतलो. थंयसरलो भायर सरून तो जुस्तूस म्हणलोल्या कोणेकल्यागेर गेलो. हो देवाक भोसतालो आनी ताचें घर देवस्थाना लागीं आसलें. क्रिस्पान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याचेर बाबार्थ दवरलो. कोरिंथांतल्या जायत्या लोकांक पावलूचें आयकून सोंप मारलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकांचे प्रतिमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. परतून एकदा म्हणुया, शेकांचे प्रतिमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्वराक रोचून गाव. नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोडान आनी पवित्र बावल्यान जोयत करून सोडवण दिली. जबाब शेकांचे पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इज्रायलच्या कुडींत हांवें आपलो खीर विस्वास मनांत दवरून सर्वेस्वरान आपली सोडवण करतली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब शेकांचे प्रतिमेचेर देवाची सोडवण मागली. आख्खे पृथ्वी गणगणान सर्वेस्वराच्या मानान खुशाल गितां घडून गाव. आनंदाचे उल्हास जबाब शेकांचे प्रतिमेचेर आमच्या देवाची सोडवण मागली. उद्गार सर्वेस्वराक जोई जोई. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां अनात कशी सांगचो ना, पूण तुमचेशी येतलो आनी तुमची काळजां खुशालकायेन मुरगोडटली. सर्वेस्वराक जोई.
सरेस्को तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू सुभावा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिशांक म्हटलें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखतल्यात आनी थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात ताच्या शिशांनी ताका म्हटलें तो सांगता थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेता हें तो आमकां म्हणटा तें कितें तर ते म्हणटाले थोड्याच वेळान अशें तो म्हणटा तें कितें तो सांगता तें आमकां सजमना ते आपणा कडेन विचारून कोत्ताले म्हूण जाणो जावन जेजून म्हटलें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना आनी थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात अशें हांवें म्हटलां ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात हांव तुमकां सत सांगतां तुमी रडटल्यात पूण संवसार खुशाल भरीत जातलो तुमी खोते भरीत जातल्यात पूण खोतेचे बदलीक तुमकां मेळटलो संतोश जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाल भयणी भावांनो केन्नाच आमी चिंतूंक नासले की जिवीत इतले थोड्या दिसांचे म्हणत की आमी केन्नाय मरूंक शकतात कोणाच्यान कांयच सांगूंक जाय आमी जायती योजना करता प्लॅन्स करता दुडू बँकान घालता इंट्रेस्ट खंयचे बँक चड दिता ते आमी सोदून काडटा 5 वर्सांक 10 वर्सांक आमी दुडू फिक्स्ड करता कित्याक आमी आशोन रावता आमकां चड इंट्रेस्ट मेळतलें फुडल्या वर्सांनी म्हजे गरजेक हें पावतलें मोगाल इश्टानो पूण आमच्यान कोणाच्यानूच सांगूंक जायना आमचें मरण केन्ना जातलें तें आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिशांक सांगता थोड्याच वेळान ह्या जिवितांत जियेत आसतना न्हय फकत आमच्या संवसारीक जिविताची तयारी करूंक पूण सोरोनांत असलें जिवीत तें जेजू आमकां दितलो ताची तयारी करूंक आमी देवा कडेन मागुया ही कृपा सदांच आमच्या मनान धरूंक की हे संवसारीक दीस आमचे थोडे म्हजो वेळ केन्ना येतलो तें आमी नकळो तर जाता तितलें बरें करून दुस्मान कांय सोडून आनी एकामेकाक सवें मोगान जिवंक आयच्या दिसा आमी देवाची कृपा आनी बोल जोणेकल्या पासत मागुया थोडीशी मागणी देवा मुखार घालुया मागुया पादवती बसप आनी हेर आमच्या भावा भयणी बसप जे आयज आपलो जोम दीस समरतात तो करून आमचे युथाचे प्रेसिडेंट फिवल आपलो जोम दीस समरतात ताचे बसप मागुया देवाचे कृपेन बरोवन आपले शिकोवणी देखीक आनी जिवितांत भावार्थाचे नमुने जावन तांकां देवाचो आदार मागुया आनी जेन्ना कोश्ट आडकुडी येता तेन्ना
तो निराशी जायना जाऊँ पुण जेजूचेरूच आप गबार दौरूँ आ सोल्या आड़कोड़ काजलदारपण फुड़ो करूँ ताका पवित आत्म्याची जाणवाय आणि बोल मागणे फामिलीक सदांच राखूं आनी सांबाळूं आनी बरी भलायकी फावो करूं तेच परी पादराच्या आवय बापाय बसप देवान तांकां स्वर्गाराच्या आपले विंगेंत घेतल्यार पुरो म्हूण मागणे शुद्ध निर्मोल केल्यान तुझ्या वडा मगान स्थापलेल्या या बलिदानान
फावतेपुरी मांडो घेवन कोणवाळ्यान आमकां कृपा दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सरेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आमची काल जावं उबारल्या सरेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया सरेस्परा पवित बापा सर्व काली आमी तुका वाकाणून फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम कलार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वडत्या दबाशान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली जेदना उत्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली जेदना ताणें आमचें सोरवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातांत मोपून दिलो तेदना आपूण खरो याज्ञीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गीचो सोर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार तेस्परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी आदले पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते बरोवतले हे म्हज्या गुळासार कर आमा समेस्तांची दया करून कर म्हूण आमी मागतात
अंकुआर मारी देवाचमाई समाधि तिचो पुति भाग्यवन जुसे भाग्यवन दूर था आनी स्वर्गकालीन तुका मान हो त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्रांच्या सुखान आमकां बांदी तांच्या संगता तुझी महिमा गावून आमकां कबूल कर ख्रिस्त क्रिस्ता तुझ्या पुत्रा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू धाम कोविड आत्म्याच्या एकोणाक सर्व वेदार बापा सर्व दोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवले प्रार्थना ही घेऊन बोलूया आमच्या बाबा सगळीच्या जना दया करून या जिवितांत समस्काय दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान वापरेता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुतय आनी सोर आकांतांतली पाठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे न्हय पूण तुजे भवी सभेच्या भारताचे दिश्टा आनी तुजे कशे बरमणे तिका शांती दी तूं तिका आयकोटान सांबाळ जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सभे आसून मोगान एकामेकाक शांती वो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप पडटा ती शेळ्याच्या जेवणांक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी पळयात सदांकाळ संसार सर्व पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा सरेस्वरा सोय प्रार्थना देवा आमच्या सगळींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं आमच्या घायलेल्या सोयबाक तूं वखत लायताय आनी ते नवें करून आमकां शासनाच्या जिवितांत तयार करताय आमी आतां घेतलेल्या सरवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या अत्म्यान घटाय वाडोय आनी अशें पासकाच्या घुटाचो फोड
आमच्या जिवितांचो लय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या सरेस्पो तुमचे सव्या सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवीत आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां Thank you.